तुका जेजू वंदन, तुका जेजू वैभव, तुका जेजू आराधन, तुका जेजू हालेलुया. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आयचे दिसाचे देवाचे उतर आमकां मेळ्ळें. लूकाचो एवांजेल 5 अध्याय 20 आनी 7 ते 30 आनी 2 नुसार. लूक चॅप्टर 5 वर्स 27 to 32. उपरांत जेजू थंय थावन भायर सरून गेलो आनी वाटेर लेवी नांवाच्या एक सुंकाकाराक सुंका काट्यार वसुलेक बसून आसलो ताणें देखलो. ये म्हज्या फाटल्यान म्हळें जेजून ताका. लेवी उठलो आनी सकट सांडून जेजू फाटल्यान गेलो. उपरांत लेवीन आपल्या घरा जेजूक एक व्हड जेवण केलें. थंय सुंकाकाराचो आनी हेर जाणांचो व्हड एक जोमो ताचे सांगता पंक्तीर बसलो. हें पळोवन परिजवानी आनी तांच्या पंगडाच्या शास्त्र्यांनी जेजूच्या शिसांक गुणगुणोवंक म्हळें, सुंकाकारा आनी पथक्या सांगता तुमी खातात आनी पियेतात कित्याक? तवळ जेजून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. हांव आयलां जिनी बदला म्हणून पथक्यांक आपोवंक, धर्मवंतांक न्हय. आज हे उतर आज आमकां लेवीचें आपोवणें. जेजू आपल्या सांगता आसूंक आनी मुखार आपले मिसांव करूंक लेवीक जेजू आपयता. जुदेवाच्या दस्तुरे प्रमाणे ते लेवीक आनी तांचे सांगता आसा सुंकागार तांकां पुरा ते कांटाळ्यांचे ते पथकी म्हूण लेखताले आनी जुदेव मात्र भाग्यवंत म्हूण लेखताले. पूण जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो पथक्यां खातीर. तो पथक्यांक द्वेश करिना, बगर पथक्यांचो तो मोग करता. जर म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत आमी पथकी जावन आसूं न्ही, जेजू जर आमच्या जिवितांत येनातलो जाल्यार आमची जिविताची बदलावण जाता गे. आमच्या जिवितांत जेजूचें म्हत्व आमकां कळटें गे. जेजूची काकुळट आमकां मेळटी गे. जेजूची दया माया म्हाका आनी तुमकां मेळटी गे. खंडीत ना. पूण जुदेवानी ताका इन्कार केलो आनी ताची काकुळट दया माया तांकां कितेंच तांकां मेळ्ळें ना. कित्याक म्हळ्यार तांणी जेजूक पातक्यां सांगता जेवता आनी पाता म्हणून ताका ओलायलें आनी ताका सूण सोडलो. म्हळ्यार जुदेव केदाळ तांचे सांगता एक पंक्त बसनातले तांचे भितर एक पंक्त कित्याक तांकां एकामेका ताळ पडनातले. हे उंचल्या आतां आमच्या ती मस्त जाणां सांगतात आमी उंच जाती आमच्यांत म्हळ्यार थोड्यो आमच्या धर्मांत आमच्या क्रिस्तंव धर्मांत असल्यो असल्यो संगती थोड्यो घडती आसात आजकाल. उंच नीच म्हणून आमी पळयती आसा वाज. पूण देवा मुखार सकट एकच लेख जेजून एकच लेख पळोवचे हर एकल्याक आमच्या जिवितांत जावं ती आमी पातकी जाल्यार पातक्यांचो चड मोग करता तो. तर तूं बरी जिणी जेत जाल्यार बारी बरें तुजे सांगता जेजू केदाळाय वस्ती करता तुजे सांगता आसा. कित्याक पोरणे चल्ल्यान आमी पळयता देव तांच्या सांगता रावतालो. पूण नवे चल्ल्यान देव आमच्या भितर रावता. बदलावण इतलेंच आमचे मदें. पोरणे चल्ल्यान पळोवंक गेल्यार देव तांच्या सांगता आसतालो, तांच्या भितर नातलो, तांच्या सांगता आसतालो. पूण नवे चल्ल्यान जेजू मोगार पर आमच्या खालसांत रावता, बाप शब्दार पर आमच्या मतींत रावता, पवित्र आत्मा सक्तेर पर आमच्या बुसांनी रावता. देखून आमी मागणेक सुरू करचे आरंभ करच्या पयलीं बापाच्या पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमी काडटा. कितें देखून आमी देवाचें उतर सांगता आमी देवाचें मंदिरांत जावन आसा. सांग पावल आमच्या विशयेंत क्लियर सांगता. कोरिंथीच्या पयल्या पत्रांत 3ऱ्या अध्यायांत 16व्या वाक्यान तुमी देवाची मंदिरां म्हणटा. देव तुमचे भितर बिडार करनासा म्हूण तुमी नेनात गे. जर कोण एकलो देवाचें मंदीर नाश करता तर देव ताका नाश करता. देखून कशें आमी नाश करचें? आज देवाचें मंदीर आमी जावन आसा मोगाच्या भाव आनी भयणी. जर आमचें थंय देवाक मानवनांतलें कितें आज लेवीचें आपण आमचें आपण जावं दी. जो कोणाच्या जिवितांत आनीक बदलावण येवना, जर कोणाच्या जिवितांत आनीक वायट सवय सांडूनात, तांणी आयच्या ह्या संदेशांत खंडीत जावन त्या वायटाचेर जैत व्हरून ते सांडून जेजू सांगता जियोंक आज देव आपोवणें दिता. लेवीक आपोवणें दिल्लें जेजू सांगता रावोंक आनी जेजूचें मिसांव करूंक. 2 संगती आज आमकां जेजू आपयता ताच्या सांगता रावोंक.
कित्याक तो आमचे भितर येता जेन्ना जेजू आमचे भितर येता तर पवित्रत्मय आमचे भितर येता। पवित्रत्मा आनी जेजू आसतना बापी आमचे भितर आसता तेन्ना आमी एक नवें देवाचें मंदिर जावन परिवर्तन करता। आमचें जिवीत परिवर्तन जाता। देखून आमच्या जिवितांत ह्यो संगती आमी खंडीत जावन मतीक हाडल्यार आज देवाचें उतर आसा आमी आमच्या जिवितांत बरें करून आमी खाण घेवया। हाचे पयले मासा बी ह्या विशयान सांगता जर आमी वाचता जाल्यार इसाया प्रवादीचें पुस्तक 50 आनी 8 अध्याय थंय 9 ते 14 वाक्यां थंय 2-3 वाक्यां दाखयतलो। जर देव आमचे सांगता आसा जाल्यार आमचे भितर आसा जाल्यार तो आमकां सदांच वाट दाखयतलो। दुसरे सुखे कोरडे बुंयत जाल्यार तुमकां ददोशी करतलो। सुखे कोरडे पर्यंत जावंक पर आमच्या जिवितांत कश्ट येतात, अनवर आसा, पिडाशीड आसा, निरासपण आसा, पूण थंय आमकां तो दादोशी करतलो। ताचे तवणे आमकां तो भायर करतलो कित्याक देव आमचे भितर आसा, आमच्या बगलेक ना, आमचे भितर आसा। देखून आमी देवाची मंदिरां देव आमचे थंय बिडार करनासा म्हूण तुमी ज्ञानांदी मनीस सारता पवित्र पुस्तक आसा। आनी तुमच्या कुडीक तो गठाई दितलो, तुमच्या कुडीक बोळ दितलो आनी तुमी एक शिंपलेल्या बागे सारकी जातल्यात केदींच सुकून वचना तसली झरी सारकी म्हळ्यार पळया शिंपलेल्या बागे सारकी म्हळ्यार आमकां ह्या संवसाराच्या वशांत तो मेकळो करता, आमकां कुडीच्या वडण्यांत तो मेकळो करता, आमकां जिविताच्या वाट तो आमकां दाखयता, आमकां ह्या संवसारांत विंगड करता आनी शिंपलेल्या बागे सारकी आमकां तो सर ह्या वशांत खंयचेंच वायट ह्या सैतानाचें खोटेपण खंयचेंच आमकां लागनातले बरी आमकां तो विंगड करता। आनी थंय म्हणटा पळय घटाय दितलो आनी शिंपलेल्या बागे सारकी जातल्यार केदींच सुकून वचना तसली झरी सारकी आमकां ती कुरपेची झर काकुलतेची झर जेजू थावन वाळटली कित्याक जेजू आमचे भितर आसा। एक घडीत आमी पळयल्यार पुरो समारियाच्या स्त्रियेक खातीर राखून रावलेलो। स्त्री पयले येवनातली जेजू राखून रावलेलो आनी जेजू तिका आत्मेक उदक दिता, कुरपेची झर तिच्या काळजांत वाळयता। ती कोळसो थंयच सोडटा, ती आयिल्ली उदका खातीर पूण कोळसो थंयच सोडटा आनी धांव येता तिच्या गांवांत वचून सगळ्यांक सांगून सगळे लोकां खातीर जेजू सरशीन हाडटा। केदे व्हडली ती एक सुवार्थेगर जाता। कशें आज लेवीचे आपोवणे आसले तशें त्या समाजाच्या स्त्रियेक जेजू आपोवणे दिता। आमच्या जिवितांत खंडीत जावन आमी आमच्या जिवितांत बदलावण हाडिचे। बदलावण नातलेलें जिवीत खंडीत जावन देवाक मानवना आनी क्लियर सांगता आदी धांवन पाड पडोन आसा तुमच्या शाराचें पुनर्निर्माण जातलें म्हळ्यार आमच्या कुटुंबाचें पुनर्निर्माण जातलें, आमच्या जिविताचें पुनर्निर्माण जातलें। आज असले बरी फाल्यां आमी आसचे ना कित्याक जेजू तो आमचे सांगता आसा, आमचे भितर आसा, आमचे सगळे संगती ताका कळीत आसात। हर एका गरजांनी तो आमकां पावतलो, हर एका वाटेन तो आमकां चलयतलो, आदार दितलो। आमी समजून खान घेया सोमी जेजू आमचे भितर आसा, आमचे भितर आसा, आमचे सांगता रावता आनी आमकां केदींच तो सांडून घालिना। आज लेवीचे आपोवणे आमी वाचल्या मात्र पूण ते आपोवणे आज म्हजें आनी तुजें जावं दी, म्हजें आनी तुजें आपोवणे तसलेंच जावं दी आनी सुवार्थेक आमचें जिवीत संपूर्ण तरेन आमी दिया। फुडें सरया। आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेले बक्षिता तशी आमची बातकां बगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। आमेन। नमान मरिया कृपेन भरलेले समितीचे सांगता स्त्रियम तेर तूं सदैवान सदैव फॉल्ट खातीर विनंतीकार आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता। आमेन। तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं। बरो दीस माग